सांगूंक येयला नेरूल गांवांत विलेजीन एक ल्हान भुरगे बालवाडीचे भुरगे ताका ज्या रितीनी त्रास केला टिचरीन आनी हेल्पर 5-6 म्हयने म्हणजे सप्टेंबराचे 25 ताका त्रास केल्लो आनी आज खरें म्हणलें जाल्यार तेंच्यांनी जानेवारीन कंप्लेन केले तरी सुद्दां तेजेर कांय एक्शन जावना म्हणून ती सांगपाक येयलें हे त्या भुरग्याची आवय हे सांगतले तुमकां आपलें कितें आसा तें. सगळ्यान पयलीं तुजें नांव सांग बाय. माझे नाव प्रीती कवळेकर आणि बालवाडीन हांवें म्हाजे चेडवाक घातलेले निल्लाचे हांव ते 38 नंबर बालवाडीचो. तेंच्यांनी कितें केलें हांव थंयसरूच 50 मिटराचेर बसून म्हाजें घर इतलें पयस ना. तेंच्यांनी प्रोग्राम आहा म्हणून म्हाज्या चेडवाक भुतन धरले कित्याक तांकां डिस्टर्बन्स जातालो म्हणून आनी म्हाजें चेडूं भायर वचना हांकां खबर आहा ते पयलींच सांगलेलें ते क्लास सोडून आनी दुसऱ्या क्लासीन वयचें ना म्हणून. आनी प्रोग्राम म्हणून हेंचोय प्रोग्राम न्हू आनी दुसरो लायब्ररीचो प्रोग्राम हेंच्यांनी केला. एक पुवर म्हाजें चेडूं भितर उरलें. जेन्ना हांवें तांकां विचारलें पळय म्हाका त्या दिसा सांगलें आनी त्या दिसा पासून न्हू म्हाजें चेडूं दार धापल्यान न्हू भियाता दार धापल्यारूच रडटा आजून पर्यंत. कित्याक ताका भितर बांदून दवरलो ताका भुतून दवरलेलें म्हटल्यार की तांकां फोटो घेवंक जाय आसले आनी म्हाजें चेडूं ते फोटवाक रावनासलें म्हणून ताका लागून तेंच्यांनी ते बंद करून दवरले ताका. वयल्यान बंद करून अशें न्हू की दार उगडे दवरलेले दार बंद करून भितर दवरलेले आनी थंय गॅस आहा सिलिंडर चुकून लायटीच्या फॅन आहा कितें जालेलें जाल्यार कोण जबाबदार आसलो हेका. हांव आतां 4-5 म्हयने जाले हांव आतां हेका भोंवता चेडवाक म्हाज्या न्याय गावोंक जाय म्हणून. वयल्यान ती टिचर आनी हेल्पर सांगता तुमचे कडेन जाता तें कर म्हणून लोकां कडेन सांगून धाडटा. प्राजक्ता आश्वेकर आनी हेल्पर दिव्या कलंगुटकर. केन्नाची खबर आतां ही आनी दुसऱ्यां कडेन धाडून केन्ना जालेली 25 सप्टेंबर 25 सप्टेंबरा. तो इतलो लेट कित्याक मिडिया कडेन येवपाक डायरेक्टरा कडेन घातली कंप्लेन आनी डायरेक्टरान म्हाका आश्वासन दिलें की आपूण करता तूं मिडिया कडेन वचो नाका म्हणून. म्हाका तेणी खूब फावटी गेले हांव सगळे दिले बीन जाले टर्मिनेट केले तांकां. मागीर सांगता ना टर्मिनेट करूंक जायना न्हू दुसरे फावटी गेले आजुनूय थंयच कित्याक हांव विचारपाक गेलें ना तांकां टर्मिनेट करपाक जायना. मागीर चल म्हटलें कितें जाता तें कर कितें तरी कर कितें पनिशमेंट दी म्हटलें म्हाज्या चेडवाक न्याय गावोंक जाय. मागीर तेंच्यांनी ट्रान्सफर काडलो तेंच्यांनी दारार मारलो बालवाडीच्या तेंच्या घरान मारलो तरी ती ट्रान्सफर मारल्यार तरी ती आयकना. तेंच्यांनी मागीर MLAचो आनी कोणाचो फावर मारलो तें म्हाका खबर ना पूण मारलो तेंच्यांनी. पंच सरपंच सगळे जाण इनवॉल्व जाले हितून आनी तेंच्यांनी मागीर फेक सगळे एविडन्स लायले आतां. पयलीं सगळें जालें आनी फेक एविडन्स लावन आतां सांगता म्हाका डायरेक्टर सांगूं लागली ना आतां कांय जायना म्हाका एविडन्स हाडून दी. ते पुलीस स्टेशनान गेले पुलीस स्टेशनान म्हाका तहेत केलें हेंच्यांनी कोरिया करून थंय म्हाजो टायम वेस्ट केलो. जायना जाल्यार म्हाका जायना म्हणून सांगूंक जाल्लें न्हू समतें कांयच सांगूं ना. मागीर आतां म्हाजे कडेन ऑप्शन ना आनी. मॅडम पळय कितें जालें खबर आसा काल हेजो म्हाका फोन येयलो आनी फोन येयल्यार सांगलें ताणें म्हाका म्हाज्या चेडवाक अशें त्रास केले आनी म्हाजें चेडूं कोरोनाच्या टायमार म्हाजें चेडूं जल्माक येयल्लें आसा आनी तें मातशें अशें आसा की आपले वळखीचे कोण ना जाल्यार मातशें तें डिस्टर्ब जाता. हो पेपरार आयिल्लो फोटो हिका कळपाचें कारण 2-3 म्हयन्या उपरांत कळपाचें कारण हो जेन्ना पेपरार फोटो आयले हेका मातशें एस्टाचेर गुगलाचेर ते आपले स्क्रीनशॉट काडून न्हू घालपाचे ते DP घालतात पळय तशें घालपाचें हेका सवय. हेज्या चेडवाक ताणें पळयलें की आपले चेडूं ह्या फोटवार ना ताका शॉक जालो. हिणी चवकशी करपाक चालू केली. चवकशी करतकूच एका पेरंट्सांनी का डडडीत सांगलें की तुजे चेडवाक तर त्या दिसा बंद करून घातलेलें मगो रुमान एकटेच बंद केल्लें मगो तुका खबर ना अशें म्हणून त्या बायलेन ताका विचारता. हांव एकूच म्हणूंक सोदता आतां तेजे तुमी आयकलेत ते कशा रितीनी हें सांगता पळय आपल्या तोंडान सांगला की आमी घातलेले आनी तेंचे कडेन तो वॉयस रिकॉर्डिंग आसा की आमी सॉरी आमी भुरग्याक बंद करून घातलें कितें. 50 मिटराचेर तिजें घर आसा उलो मारले हांगा येगो म्हटल्यार ते पावतले आसले चड कांय ते पयस ना कितें 1-1 किलोमिटर काय पयस रावनासलेले. फोन आसा ते लेबर म्हणून काम करता तेंचे कडेन सुद्दां फोन आहा. आनी तुमी हेल्पर बालवाडी टिचर तुमी ह्या फोटवान पळयले ह्या 2 बालवाडीची भुरगीं म्हाका कळना डायरेक्टर अशें 3-3, 4-4 भुरगे घेवन कितें चलयता काय म्हणून का डायरेक्टराक हितून हप्तो पावता का कितें टिचरांच्या पेमेंटाचो म्हणून हांकां दवरल्या काय कितें असोय प्रश्न उत्पन्न जाता. सगळे मिळून 100 भुरगीं आहा 2 बालवाडीची भुरगीं अजब दिसता. एका बालवाडीन हांव जेन्ना बालवाडीन काम करी तेन्ना आमकां खबर आसा 20-25 तरी भुरगीं थंय आसूंक जाय वाड्या वयलीं.
दुसऱ्या बालवाडीक थंय हें करपाक मेळना ना ही बालवाडीची त्या बालवाडीची भुरगीं तुका हांगा घेवंक मेळना तांकां एरिया वायज आसता अमक्या एरियाचीच भुरगीं तुवें घेवपाक जाय दुसऱ्या एरियाची तुवें हाडूंक जायना ती त्या बालवाडीक म्हणटा कायदो कानून अक्षरशः भाजून काडलो असो दिसता कोण MLA हितून मिनिस्टर आनी हे सामील जाता भुरग्या कडेन असो अन्याय करपाक कित्याक इंटरफेर जालें आनी सडनली गॅस कितें जर जाल्लो आनी भुरगे थंय जळोन मेले मागीर तुमी कितें म्हणटले आसले कितें म्हणटले आसले पळया पयलींच हांव सांगता की भुरग्यांक मातसो इफेक्ट आसा म्हणजे इतलेंच की ते चड खंय तरी अनवळखी मनीस आसात तेंचे कडेन ते इफेक्ट जाय मेतेर जायना 4 वर्साचे आतां ते 3.5-4 वर्साचे भुरगे आसा त्या भुरग्याक अक्षरशः यांच्यांनी नाका जाल्ले करून त्रास केल्लो आसा आनी आज आवय ती जळामळा बापूय आनी ती जळामळा भोंवत आसा भुरगे बालवाडीन बसना म्हणून हे कंटिन्यू 2-2 वरां बालवाडीच्या भायर बसलेले कित्याक त्या भुरग्याक आपल्याक थंय आतां तिणी गव्हर्मेंट इस्कॉलान थंय घातल्या जाल्यार त्या भुरग्यांक वांगडा बरें खेळटा थंयसर आनी ह्याच टिचरीन तांकां कांयच शिकोवंक ना 3 भुरगीं घेवन बालवाडी करता डायरेक्टरान केन्ना गेल्या थंयसर पळयल्या ती तेंची ती लीड ऑफिसर आसता तांकां बालवाडी सगळी चॅक करपाक कितें करता का बालवाडी टिचरांक कडसून हप्ते वसूल करता ती अशें म्हणून दिसता आतां तुमकां म्हाका सांगा ती जे कंप्लेंट जाल्या एक मागीर तेंच्यांनी खंयच कितें जायना म्हणून तेंच्यांनी जानेवारीन कंप्लेंट केली विचारले जाल्यार सांगता ना जालें तें जालें आतां आनी तांकां कोणा कडसून धमकी येता तेज्यान कितें करता तें करून आमचें कांयच करपाक जावचें ना ही कसली भाशा ही भाशा कसली ह्या दोनी हेल्पर आनी एक टिचर स्वताक इतले समजता भुरग्यांक जर तांकां पळोवंक कळना जाल्यार हांकां खरें म्हणलें जाल्यार धाडपाचें ट्रान्सफर ऑर्डर काडली तरी सुद्दां तेंचें कांय ना कॅन्सल करता कितें अशें आहा कितलीं भुरगीं आसा म्हणून तांकां थंयसून ती बालवाडीच बंद करपाची खरें म्हणटा बरें चायल्ड एंड वेलफेअर डिपार्टमेंट रिफ्युजीक लागता जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा तुमी तेजेर हे हांवें कंप्लेंट ताका पावयला विश्वजीत राणान कंप्लेंट केल्या तुवें हेल्थ मिनिस्टर हेका वुमन एंड चायल्ड हेका विश्वजीत राणा ना मिनिस्टराक कंप्लेंट केल्या मिनिस्टराक कंप्लेंट करपाची कितें गरज आसा तो कितें पळयतलो तेणे तर कॅन्सल करूंक लायल्या खंय ही सगळीं जाणां युनियनाची तेजे कडेन गेल्ली खंय सांगपाक लागून कितें म्हणून की त्या टिचरीक नाका जाल्लें करता म्हणून ताका कळपाक जाय म्हणून आज प्रेस आमकां घेवचें पडटा ताका कळपाक जाय म्हणून तेजें लक्ष आसना डायरेक्टर म्हाका सांगता की प्रेस हितून मिडियान वचो नाका हांव कितें तें करता म्हणून अशें करून म्हाका डिनाय आतां हे स्टेप घेवचेच पडले म्हाका कितले फावटी म्हणून दवरपाचें तुमी कितें एक्शन घेतले पळय हांव आतां आज प्रेसाक हाडला हांवें दाखयता हांव जर तेजें यंग जायना डायरेक्ट हितून चिल्ड्रन कोर्टान केस घालतले ताका सांगलां हांवें चिल्ड्रन कोर्टान डायरेक्ट केस घालपाची आनी केस घालून दाखोवपाची हेज्या भुरग्या कडेन हे लोकांनी कसो गैरवेव्हार केलो कितले इस्कॉलाच्या चेडवांनी पट्टेन मारले म्हणून त्या चेडवांक त्या टिचरींक सस्पेंड केले आनी हे ल्हान भुरगे 4 वर्साचे ताका बंद करून घालून कितें दाखयता आज ते सांगता पळय ना की घरांतलो सुद्दां जर दार बंद करता ते भुरगे अशें करता म्हणजे भुरग्याचे तकलेर कितलो इफेक्ट जाला तो पळया तुमी ह्या भुरग्याचो हेंच्यांनी वाट लावन दवरल्या मॅडम तुम्ही तो फोटो जो दाखयलो तितून ऑलमोस्ट 16 एडल्ट्स थिंगा उबे आहा कितें फंक्शनाक आनी 6-7 भुरग्यो 6 भुरगीं हे कसलो फंक्शन आनी सेकंडली काय एक ना, बालवाडी फक्त लिमिट पैसे खावपाचे एक लिमिट आसता काय कितले नंबर ऑफ भुरगीं आसूंक जाय मिनिमम बालवाडीन एटलिस्ट 20 तरी भुरगीं असपाक गरज आसा इलिगली रन जाता बालवाडी तर म्हणजे त्याचो हप्तो ती तेंची ती मुख्य सेविका कोण आसता पळय ती हप्तो खावपाक हेजेर चौकशी जावपाचें म्हाका कॉल येयल्लो लीना नायक MS तेंची तिणी म्हाका कॉल केल्लो की तुका बालवाडीन येवचें पडटलें तुका मिटींग अटेंड करची पडटली हांवें म्हणलें कसली करना तेणें तुवें कंप्लेंट केल्या म्हाका रिटर्न दी म्हटलें रिटर्न म्हाका लेटर दी की हांव येता हांवें वचून डायरेक्टराक मेवलें हांवें म्हणलें तुवें म्हाका तेजें मिटींग दवरलेली कसली ना आमी दवरूंक ना म्हणून सांगलें तिच्या उजरीक MSाक फोन केलो ही भुतरल्या भुतर म्हाका ही चेपूंक सोदताली म्हणजे ह्या बालवाडी टिचरी पळय आसा तेंचे कडसून ती मुख्य सेविका पयशे खाता आसतली आनी म्हणूनच ती बालवाडी 3 भुरग्यांक 4 भुरग्यांक तुमी पळया ही आतां हांगासर 1-2 टिचरी आसा आनी हांगा 2 टिचर 2 बालवाडीचो हो प्रोग्राम आनी हे लज नासलेले सगळे जाण ते प्रोग्राम करतात फक्त पयशे खावपाक आसा ते दाखोवपाक शो मारपाक लोकांच्या भुरग्याची वाट लायल्याली जाता आमचे डिमांड आसा जाता तांकां भुरगे तांकां डिसमीस घरा धाडपाची
ह्या टिचरींग भुरग्यांचे स्वताचे केन्ना ती फक्त फोनार आसता खंय तरी भोवत आपल्या भुरग्यांक इस्कॉलांसून हाडपाक वयता आनी खंय वयता घरा कडली भाजी हाडूंक जाय म्हणून बाजारान वयता लोकांच्या भुरग्याची सर्वीस करता पगार सुबेज जाय म्हणून तुमच्या नांवान आमी बी तुमकां लागून हांगा बोवाळ मारपाक येयल्ली की तुमचेर अन्याय जाता इतले तुमी लोकांच्या भुरग्यांक सांबाळटा जाल्यार तुमकां केअर टेकर तुमी करता जाल्यार तुमकां त्या प्रमाणे पयशे मेळोंक जाय म्हणून जाल्यार तुमी असली करता जाल्यार तुमकां न्ही सपोर्ट करपाचो उरला हय तुम्ही हे डिमांड करना चेक करपाचे कितले बालवाडीन कितले भुरगे आसता आता गोंयभर पळय, परत तुका सांगता हांव 20 तरी भुरगीं बालवाडी ना तुम्ही सांग डिमांड करना काय अरे ते डायरेक्टराक कळोंक जाय ती मुख्य सेविकाक कळोंक जाय ती कितें रिपोर्ट लायतात कितें पळयतात तर ती तेंचो महिन्याच्या म्हयन्यात 6 म्हयन्यान तेंच्यो मिटिंगां घेता ड्रेस तांकां घालपाक दिल्या हे सगळें केल्या नाका जाल्यार कोणाचो तरी प्रॉडक्ट लोकांच्या तकलेर तुमी मारतात हे सगळें तुमी करतात जाल्यार तुमी हे सगळें पळोवपाची तुमची गरज ना 3 भुरगीं घेवन बालवाडी करता 3 भुरगीं कित्याक ही बालवाडी क्लोज जायना कित्याक हे नखरे केल्या पेपरार जेन्ना आमी पळयता आमचे पळयता तेन्ना तिका शॉक जाता म्हाजे भुरगे खंय आनी मागीर चवकशी केल्या उपरांत कळटा तेज्या भुरग्याक ऑलरेडी बंद करून घातला हो एक दुसरो बंद करून जावन जर चेडूं म्हणलें नासलेले भुरगे तिका जल्माक येयल्या आनी ते बी कोरोनाच्या टायमार अशे भुरगे जल्माक येवून तेणे आपल्या भुरग्याचे कितले केअर घेतला आसतले तो तुमकां खबर आहा एका तशा वेळार कोरोनाच्या टायमार अशे भुरगे जल्माक येवप कितले केअर घेवचे पडटा आनी ह्यो टिचरी आनी हे हेल्पर नालायक निर्लज्ज खंयचे कडली ही आपल्याक जाय तशी कितेंय करतली लोकांच्या भुरग्याक हे करतली आता कितले तुम्ही नोटीस दिता कितलो टायमार नोटीस दिता फुडल्या एक्शनाक तुम्ही आता पळय नोटीस बिटीस काय ना विदीन 24 वरां भितर म्हजें म्हणणें आसा ना जाल्यार तिका सांगला हांवें आमी वचपाचें हेतून चिल्ड्रन कोर्टाक की कित्याक तांकां हें करूं ना कित्याक तेंचेर FIR जायना हांव पुलीस डिपार्टमेंटाक नेरुलाचे एका डिपार्टमेंट खंय तो सालिगांव लागता तुमकां सालिगांवचो PI लागता ताका सालिगांवच्या PIक डिमांड करता आतां हांव वयतलें बी तुका सांगता म्हाजें डिमांड आसा की त्या दोनी हेल्पराचेर आनी हेजेर FIR करची आनी उडय भितूर करा चवकशी हाडा विटनेस तिका सांगता काय विटनेस हाड कित्याक तुमी प्रत्येक बालवाडीच्या बायलान कॅमेरा बसया तुमकां जर अशें कितें जावंक नाका दिसता जाल्यार आनी तुमी केअर घेवपाक जाय अरे जॉब मेळना म्हणून बॉब मारता तुमकां पगार वाडूंक जावंक जाय म्हणून बॉब मारता आमी तुमकां लागून आनी तुमी लोकांच्या भुरग्यांक अशें करपाक बेशिस्तपणां ही बेशिस्तपणां जालेली आसा थँक्यू रा तू व्हिडिओ करताय तो हय जाणा म्हाका जाय तो आम्हाला फोटो मारताय हय मॅडम स्टॉक